मोपा विमानतळाचेर पेडणेच्या लोकांक टॅक्सी चलोवपा खातीर पयलें प्राधान्य दितले. हो प्रकल्प येवपा खातीर ज्या लोकांच्यो सुवाती गेल्यात तांकां रोजगारांची संद दिवपाक सरकार प्राधान्य दिता आनी त्याच नदरेंतल्यान पेडणेच्या पर्यटक टॅक्सी वेवसायिकांक एपा वरवीं आस्पावन घेवन तांकां ह्या विमानतळाचेर टॅक्सी वेवसाय करपाक दितले, अशी म्हायती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. मंगळारा पर्यटन मंत्र्या वांगडा पर्यटक टॅक्सी वेवसायिकांनी बसका घेवन तांच्या वेवसाया विशीं वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केली. ह्या वेळार तांचे प्रस्न सुटावे करपाचें आश्वासन तांकां मंत्र्यान दिलां. मिटींग जी तुमकां पयलें ब्रीफ केला, तातूंत क्लियर दवरला की मोपा जेन्ना कावंटर ओपन जाता आमचो गोवा टुरिजमाचो, त्या माध्यमांतल्यान पेडणे taluka will be given a priority. मुख्यमंत्र्यानूय हेंच सांगलां. त्या खातीर ती तालुका दिता आसतना जेल जेन्ना ऑन बोर्ड करतले टॅक्सी आतां, which that add will come, we will ensure that business goes to Pedne taluka first of the vehicles owned by the people in Pedne taluka. So work करपाक आमी ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट केला. तांचे थोडे कांय आनी विशय आसा which they given representation. आमचें ठाम मत आसा की the affected people should be able to get benefits out of it, but in the right way. App येतकर तांकां ऑन बोर्ड एपार कशें करप is part two. This is not part two. Part one is the queue system which will start at Mopa, where is priority has to given from our taxi भाव जे आसात, जे मोपा म्हणजे पेडणे तालुक्याचे आसा, तांकां थंय ऑन बोर्ड करून तांकां प्रिफरन्स दिवप. टुरिजमा खातीर ज्यो गाडयो जाय, ज्यो टॅक्सी चल्ल्या ऑल इंडिया परमिटाचेर, त्यो ऑन बोर्ड करून पेडणे तालुकाक प्रायोरिटी दितले. As regards to any other nomenclature, where the stand is concerned or color is concerned and everything is concerned, that is a prerogative where taxi and transport department have a chat. So my part will be to coordinate with transport and chief minister to find a solution if there is in terms of their request. आयच्या तारखेन पेडणे तालुक्यात येल्लो आनी ब्लॅक म्हणटा ती ना आनी ताजे खातीर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचें म्हाका समजून घेवचें पडटलें, तांचे विचार कितें आसा ते. बट 5 तारखेक जे येता, it's a ongoing process. Everything cannot be done in one day and finished in one day, but ongoing प्रोसेसान सिस्टम जेन्ना तयार करता, आमकां पेडणे तालुक्याचे जे लोक आसात तांची आमची प्रायोरिटी आसा and we will ensure that they get the due justice what they feel they are getting deprived. तांच्या कडेन एकूच मागणी केल्या की कोण येवन कान भरता जाल्यार म्हजे कडेन येवन उलय म्हणून, डायरेक्टली कान भरून बेश्टे कमेंट येवन हें करनाका म्हणून हें तांकां सांगलां.